तुम्ही आता हांगासर डेली मार्केट करता, तुमच्या हांगासर वेवसाय आसा, खंय तरी प्लास्टिकच्यो पिशव्यो कमी जावच्यो म्हणून म्युन्सिपाल्टीन एक इनिशिएटीव घेतला की मशिनां बसयतले हांगासर हाडून तितून एक कॉयन घालतले आनी तितूनसून पिशवी जी येता तितून मार्केट करपाचें, नाल्यार एक तर घरा कडल्यान कपड्याची बॅगां घेवन येवपाची. लोक चडसो मार्केटान पिशे हाडना, हय कितें मागता दिवन जाल्यार भाजी नाका म्हणटा. हय मेरिगेन तर तशेंच ते पिशे हाडना कोण. ओके पिशे दिल्यार मशीन म्हटल्यार बरें, 5 रुपया घाला 2 रुपया घाला, पण पिशे हाडल्यार बरें पडटा. ओके, म्हणजे खंय तरी हे बरी इनिशिएटीव घेतल्या म्हणटा. हे म्युन्सिपाल्टीन खंय तरी केला ते बरें केला म्हणटा. ह्या म्युन्सिपाल्टीन केलां तें बरें केलां, पूण कितें तेंच्यांनी दुसरे कडेन पिशवी घेवन येयल्यार सुद्दां 1 किल्लाची घालून घेवन येयल्यार सुद्दां तितून जागो आसा म्हण आमी घालूंक गेल्यार ती नाका, दुसरी तुमीच दिया अशें म्हण कस्टमर म्हणटा. म्हणजे खंय तरी पिशव्यो हे कस्टमरूच मागता. कस्टमर मागता. ओके, आनी आतां खंय तरी सद्याक तुमी स्ट्रीक दवरपाचें, कस्टमरांक स्ट्रीक दवरपाचें, दुकानकारांक स्ट्रीक दवरपाचें ना. कित्याक तेमी दिना जाल्यार भाजी नाका म्हणटा. तुमी कित्याक दुकान लायला, पिशवी दिवपाकूच जाय अशें म्हणटा. म्हणजे आयज तुमकां खंय तरी ते मशिना कडेन बोट दाखोवपाक मेळटलें, मशीन लायलें. हें सोंपेपणी आमकां तुमी 1 रुपया घाला आनी ते मशीन आहा तितून घेया पिशवी म्हणपाक जाता आमकां. ओके आयकलां. आनी वर्सान मागता ना म्हणल्यार सुद्दां ते पिशवेन घाल म्हणल्यार ना घालिना, तुमीच ती पिशवी दिया. ओके, आनी म्युन्सिपाल्टी मागीर तुमकां फायन दिता. आमकां फायन दिता 200-300 रुपया आमकां फायन मागीर. ओके, घे आमी फायदो खातली कितें, वेपार करतली कितें आनी पोटाक खातली कितें. म्हणजे हे केला ते बरें केलां. हें केलां तें बरें केलां. ओके, तूं बटाटे. नमस्कार येवकार, तुम्ही पळयता न्यूज डेली आनी हांव दिनेश नायक. आमी आसा फोंडेच्या मार्केटान. आमी पळयली बॅगां लोक कशा तरेन प्लास्टीक पिशव्यो यूज करता ती. ह्योच खंय तरी म्युन्सिपाल्टीचे चेअरमॅन आसा रितेश रवी नायक आनी पुराय जी म्युन्सिपाल्टी आसा हांच्यांनी खंय तरी इनिशिएटीव घेवन ज्यो कपड्याच्यो पिशव्यो आसा तेंची खंय तरी हांगासर मशिनां इन्स्टॉल करपाचें हांगासर ठरयल्लें आसा. आनी ह्या 2-3 दिसां भितर ती मशिनां जी आसा ही हांगासर इन्स्टॉल करतले. त्या मशिनांनी जेन्ना एक कॉयन घालतले, जशें आमी पयलीं फोन करताले तेन्ना फोनान 1 रुपया घालून जेन्ना आमी कॉल करताले, तशेंच ह्याय बीन मशिनांनी एक कॉयन घालपाचो आनी मागीर भितरसून एक कपड्याची पिशवी भायर येतली आनी ते कपड्याचे पिशवेचो वापर लोकांनी करपाक जाय. नाल्यार एक तर खंय तरी लोकांनी घरा कडल्यानूच प्लास्टीक पिशव्यो न हाडटा कपड्याची बॅगां घेवन हांगासर मार्केट करपाक जाता. म्युन्सिपाल्टी कडेन जेन्ना आमी उलयले तेन्ना तेंच्यांनी बी तेंच सांगलें की जर कोणी मेळ्ळो जाल्यार आमी ताका 5,000ची फायन दिता आनी हेज्या वयरूय ती वाडपाक शकता. सो ही 5,000ची फायन पडच्या पयलीं तुमी खंय तरी हाजेर लक्ष घालून हाजेर चिंतन करून खंय तरी कपड्याचे पिशवेचो वापर करचो. पळयत रावात न्यूज डेली खातीर हांव दिनेश नायक. त्याका काय करून मेळटा ते बिटकॉइन मध्ये खूप जाणां ते जाल्यार तुजे अशें केला की म्युन्सिपाल्टी कितें तरी एक नवो प्रोग्राम करपाक जाय, म्हणल्यार जी कपड्याची बॅगां तेजें मशीन कितें इन्स्टॉल करपाचें आहा, कशें कितें आनी प्लास्टीक फ्री करपाक लागून कशें कितें प्रोग्राम आसतलो. आमी पळय आतां प्लास्टीक बॅन करपा खातीर कायदो आसा, तशेंच एनफोर्सूय जाता, खूब कडेन फायन्स बीन पडटा. तरी पूण अवेरनसूय जाता की प्लास्टीक यूज करपा जायना. एवरी इयर अवेरनस जाता. आनी तरी पूण आमी आतां फोंडा एज अ फोंडा म्युन्सिपाल्टी आमी चिंतलें आनी ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर एग्रीकल्चर रवी एस नायक आमी बसून चिंतलें की आमी एक स्टेप फर्दर वचपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनान आमी जेन्ना MRFाक अप्रोच जाले की आमी सांगलें आमकां क्लॉथ बॅग वेंडींग मशीन, जेणे करून लोक जे बाजारांत प्लास्टीक चुकून घेवन येतात, थोडे लोक चड क्लॉथ बॅगी घेवन येता, थोडे चुकून समज आयले प्लास्टीक बॅग घेवन, तर तेणी थंय बाजारानूच एक कॉयन 10 रुपया कॉयन घातलो जाल्यार तांकां थंय इमिजिएटली थंय क्लॉथ बॅग मेळटले. आनी हे आमी प्लास्टीक एरेडिकेट करपाक एक आमचें स्टेप फॉरवर्ड एज अ फोंडा म्युन्सिपल कावन्सील आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून आमी एक
हे वॉच वेंडिंग मशीन आमी 4 कडेन सद्या आमी करपाक सोदता. बाजारांत मार्केटान जेन्ना भितर वता थंय घालपाक सोदता, न्यू मार्केट कॉम्प्लेक्साच्या फाटल्यान घालपाक सोदता, आमी बस स्टँडार घालपाक सोदता. तशेंच आमी भागीदाराकय लेटर केलां की आमकां थंय घालपाक दिवचें. सो जेणे करून आमी हे प्लास्टीक बॅग्स जे आसा हे प्रमोट करपाक जायना. की तुमकां खबर आसता प्लास्टीक हे डिकम्पोज जायना खूब वर्सां लागता आनी प्लास्टीक हे बॅन आमी सगळ्यांनी आमी एज अ पोंडा म्युनिसिपल कावन्सील आमी कितले कायदे आसूं आमी आतां हे घालतले भशेन पूण आमकां आसा रिक्वेस्ट करता लोकांनी सुद्दां जेन्ना समज आमकां कॉपरेट केले ते फोंड्या सिटीन म्हळ्यार सगळे तालुकाचे लोक हांगा येता बाजाराक. सो हांव तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी आमचे मशीन अवेलेबल आसतले. आमी आतां इन्स्टॉलेशन चालू आसा. सो एक 3-4 दिसांनी इन्स्टॉलेशन जातलें, हेचें उद्घाटनूय जातलें. पूण लोकांनी म्हाका दिसता क्लॉथ बॅग हाडची. समज हाडूं ना जाल्यार आमी वेंडराकय सांगतले की प्लास्टीक बॅग तुमी दिनाका हॅन्सफोर्थ. आमी तेंची मिटिंगी घेवपाक हांवें सांगलां चीफ ऑफिसराक, टॅक्निकल सेक्शन एमीक सांगलां की तेंची बेगीन मिटींग घे आनी तांकांय सांग की आतां कोणी आयले जाल्यार चुकून सो ते बॅग हाडूं ना जाल्यार तें सांगपाचें आमचें मशीन आसा थंय वचून तेणी क्लॉथ बॅग घेवचें. जेणे करून म्हाका दिसता प्लास्टीक हें मागीर आमच्या फोंड्या सिटी भितर कांयच आसचें ना आनी आमी आतां गोशाळेचें उद्घाटन करतले. सो जेणे करून म्हाका दिसता आमी खूब फोंड्या सिटी भितर खूब उपक्रम येतले आनी आतां फुडें म्हाका दिसता आतां आमची गोल्डन जुबली बिल्डींग तेजें टेंडर जालें 2 जुलायक तेजें टेंडर ओपन जातलें. सो ती बिल्डींग खूब वर्सां बंद पडिल्ली बस स्टँडार. तेजें काम आतां इमिजिएटली जुलाय मिड जुलाय एंड म्हणल्यार तेजें कामूय सुरू जातलें की टेंडर दिवन तेका ओपन जालें म्हणटकीर कोणाक वर्करां मेळटलीं आनी तें सुडांत टेंडर काडलां तें काम सुरू जातलें. आनी तशें वेंडिंग मशिनाचेर आतां मेंटेनन्स कोण करता रिफील बी सगळें बिफोर आमी मुंबय म्युनिसिपालिटी दितले ते पयलीं ते पळयात कितले म्हयने ते करपाक सोदता तेजे प्रमाण कितले स्टॉक आसा जाता तो 100 वयर तरी आसतलो. एक्झॅक्ट तुमकां सांगता पूण मोर दॅन 100 आसतलो. सध्या कितली फायन आसा प्लास्टीक बॅग बद्दल मेळत जाल्यार अशी कोण आतां 5000 आसा फायन. बिलो 20 मायक्रॉन. हय बरोबर. आज 5000 फायन आसा. समज ती फायन मारली ती मागीर ती आनी वाडटली कळ्ळें न्ही वाडटा तसो तो कायदो आसा. सो तुमी लोकांक टायम दितले सध्या लोकां कडेन प्लास्टीक पिशवी आसा सध्या. सो इतले पर्यंत डेडलायन तुमी कितले डेडलायन आमी आतां तशें दिवपाक जायना तसो कायदो आसा प्लास्टीक यूज करपाकूच जायना. सो म्हाका दिसता आमी इमिजिएटली तेणे इन्स्टॉल जातले ते आमी एनफोर्स करतले. सो म्हाका दिसता आमी तशें हें सांगपाक शकना की जेन्ना प्लास्टीक बॅन आसा तेन्ना म्हाका लोकांनी प्लास्टीक यूज करपाकूच जायना आनी आतां आमी तुमकां अवेलेबल करता मशीन कळ्ळें. सो म्हाका दिसता लोकांनी आमचे क्लॉथ बॅग घेवन येवचें. सो येवना जाल्यार चुकून जाल्यार तेणे आमचे बॅग यूज करपाचें. ओके म्हाका दिसता पुराय गोंयांत म्हाका दिसता पयलो तो उपक्रम जो तुमच्या मार्गदर्शना खाली म्हाका दिसता हो चालू जाता. सो म्हाका एक सांग जेन्ना हो फोंड्यान जेन्ना चालू जाता तेन्ना बाकीच्याय पंचायतींनी हो चालू जावचो असो दिसना. हय सगळ्यांनी इनिशिएटीव घेतले जाल्यार गोंयभर जाल्यार जावपाक शकता. आनी मागीर प्लास्टीक कंप्लिटली इरेडिकेट करपाक त्या भायर लोकांनी समज सहभाग करून लोकांनी बीन केलें जाल्यार फूल म्हाका दिसता गोंया प्लास्टीक फ्री जावपाक चड वेळ लागपा ना. हे तुमकां कोणें केला हेल्प केला म्हटल्यार मशीन आमकां MRFान आमकां जेन्ना आमी अप्रोच जाले GM MRF GM तांकां हांव खूब धन्यवाद म्हणटा. तेन्ना हांव थंय तांकां अप्रोच जाले आमी आनी मिनिस्टरांनी इनिशिएटीव घेतलो आनी आमी तांकां सांगलें अशें अशें आसा. ते जेन्ना आमचें फंक्शनां आयिल्लें तेन्ना तेणी अनावन्स केलें जेन्ना हर्षवेनी आमकां दिला तेन्ना थंय तेणी म्हाका अनावन्स केलें आपूण दितलो म्हणून. सो म्हाका दिसता खूब तांकां फर्स्ट बेसीक 4 बसयतले आनी मागीर वाडयतले मागीर पळयतले खंय हें आसा ते प्रमाणे आनी मागीर वाडयतले. सद्या बाजारांत जाता. कितली कॉस्ट जाता मशिनाची ह्या सगळ्या कॉस्ट अजून पर्यंत MRFान आमकां सांगूना कितले कॉस्ट ते आतां जेन्ना उद्घाटन जातलें तेन्ना आमकां तेच्या पयलीं 1 दीस पयलीं आमकां सगळें सांगतले ते इन्स्टॉलेशन कशें. आनी ऑपरेट करपाक मनीस आसतलो थंय तुमचो. तर ते सांगता ते आतां इन्स्टॉलेशन चालू आसा तेन्ना ते आमकां पयलीं दाखयतले आमच्या स्टाफाक. सो आमचे स्टाफ मागीर थंय दाखयतले पयलीं लोकांक वेंडराक दाखयतले मेन वेंडराक समज दाखयलें मागीर त्या मागीर लोकूय थंय जमता तांकां मागीर ऑटोमॅटीक कळटलें. सो पूण म्हाका दिसता 100 वयर 500 तरी बॅगां आसपाक जाय तातूंत पूण 100 वयर आसतली 500 मिनिमम मॅक्झिमम 500 पर्यंत आसतली अशें हें आसा. पूण ती घातलें खूब म्हाका दिसता लोकांक एक हें जातलें की म्हणजे लोकांक एक अवेरनेस येतलो
की आमी पळय अवेलेबल आसा विसरलेल्या सुद्दां बॅग थंय येवन आमी अवेलेबल आसा बॅग्स अशी बाजारात क्योंकि आमी कंप्लीट बॅन करतले तेन्नाचे मागीर स्ट्रिक्ट कंप्लायन्स जातले मार्केटा भितर की आमी वेंडराक सांगतले की तुमी आतां प्लास्टीक बॅग कोणाक दिवपाचें ना. थँक्यू.